दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत. आजच्या सुवार्तेंत थंयसर असले लोक देवाळाची प्रशंसा करनासतना जेजू म्हणटा संवसारी वस्तू नाश जावन वेतल्यो, पूण आमी भायल्या वस्तूक चड महत्व दिनासतना आंतरीक संगतीक चड महत्व दिवंक, बाळटा तसल्या संगतीक चड महत्व दिवंक जेसू आमकां आपोवणें दिता. दुसरें जावन जेसू म्हणटा अखेरीच्या काळार जायत्यो संगती घडतल्यो. आमी आकांतून पडचे नाका. राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर जुजाक देंवतली. भिरांकूळ भूंयकांपण्यो जातल्यो, धुकळ आनी मारेची पिडा पडटली. असल्या संदर्भार आमी धैर्य साडिनासतना थीर रावंक जाय आनी हो जावंक जाय आमकां एक अवकाश सुवार्तेक साक्ष दिवंक म्हणलें जेसू आमकां शिकयता. आनी थीर आनी दृढ रावून सदांच आमी सासणीक जिविताच्या मार्गान चलोवंक आयची सुवार्ता आमकां एक वर्तें आपोवणें जावन आसा. तर आमी संवसारी मनशां म्हणलें की नासतना आमी सर्गींची यात्रीक पळयणारे म्हणलें लेखून त्या दिशेन भरवश्यान आनी भावार्थान जियेवया.